नमस्कार सगळ्यांक. देवी शांतादुर्गा आणि हांगसरले समस्त जे राखणदार आसा तांकां नमस्कार करता. आज जो कारापूर गांवांत जो विशय जाला, जो लोदा हो गदा गोंयांत येवन गोंय आमचें नाशाडी करपाक सोदता आणि जे गोंयचें एडमिनिस्ट्रेशन म्हटलें जाल्यार सगळे पावंड्या वयले जे अधिकारी आसा तांकां जे एप्रुवल दिता हे कळून चुकलेले आसा. हे अधिकारी आसा ते सगळे हे इलिगलिटीज करून गोंय आमचें काबार करपाक लागून सोदता. कारण आयज गोंयांत फक्त एक लँड विशय आसा, तोच एक सेन्सिटीव विशय आसा. कारण ही जमीन म्हणल्यारूच गोंयकाराची अन्नदाता आसा. कारण जे बहुजन समाजाचे लोक आसात हे दोंगर कोसोवन आपली पोटां पाणी रोजी रोटी करपाचे लोक. आज हे प्रशासन आसा म्हटल्यारूच कसली सेक्शन हाडटात, 39A 16B ही विविध तरेचे सेक्शन हाडून आमचें गोंय काबार करपाचे हे विचार चल्लेले आसा सरकार दरबारान. आज बिचोले तालुक्यान मंत्री जावं MLA जावं CM सुद्दां हो बिचोले तालुक्याचोच आसा. त्यांनी खरें म्हणल्यार हांगा ही दखल घेवन त्यांचो हो तालुका आसा बिचोले तो खंय तरी सांबाळून दवरपाची नितांत गरज आसा. कारण आज ह्यो हांगा बायलो ज्यो बसल्यात तांकां आपले घरदाराचे पडलेले ना, भुरगे बाळाचे पडलेले ना. सो तांकां पडला फक्त त्यांचे निसर्गाचे, त्यांचे जमनीचे. कारण ही जमीन तांकां त्यांच्या जाणटेल्यांनी त्यांच्या पुर्वजांनी त्यांचे कडेन सोंपयल्ली आनी ती जमीन तांकां त्यांच्या नातवां कडेन जावं जी जनरेशन येतले तेंचे कडेन सोंपोवपाची आसा. हेच मोगान हे आमची भयणी जावं आमचे आवयो हांगा जमलेले आसा. हे तुमकां मिनिस्टरांक जावं सरकार दरबारान जे कोण एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिसर आसा तांकां हे निदर्शनान येवपाक जाय. कारण हे जमनीचे विशय जाल्यारूच त्यांचे फुडें जीवन चलतलें. आणि हे जीवन आज तुम्ही त्यांचे सोपयले, हे लोदा गदा हांगा गोंयांत हाडून आमचे जर सोपयले जाल्यार येणारें जनरेशन सोंपतलें. सो हांव सगळे गोंयकारा कडेन मागतां, आज हे डिपार्टमेंट सुद्दां आसा सरकाराचे, ती आतां काल आमी CTP कडेन गेल्ले, ती सांगता आपूण ते वचून पळोवना कांय करूना. पूण तुमी थंय बसून टेबलार बसून सगळे पेपर सायन केल्ले आसा. हे लोकांचो, बारीक लोकांचो, बहुजन समाजाचो तुमी विचार केल्लो आसा काय कितें? काय तुम्ही फक्त टेबलार बसतले आणि सायनी मारतले आणि बारीक लोकांक बहुजन समाजाक काबार करतले, इतलेच तुमचे विचार आसा? सो हांव सगळे बहुजन समाजाचे लोकांक, जे गोंयकार आसा खास करून, जे एनवायरमेंटलिस्ट आसा, जे निसर्गप्रेमी जावं बाकीचे आमगेले सगळे गोंय राखणदार आसात, तेंच्यांनी आज जागे जावपाची गरज आसा, गोंय सांबाळपाची गरज आसा. कारण आज तर हे आमी गोंय सांबाळपाक फुडें सरना जाल्यार येणारें जनरेशन आमचें सगळें सोंपतलें. आणि हे सुद्दां गव्हर्मेंटाचे जे डिपार्टमेंट आसा, जशें म्हटलें जाल्यार आपली आवय बापूय जावं भयणां अशें आसात, आमी आमचे फॅमिलीक मानता, तशें हे हेंचे डिपार्टमेंट ना. प्रत्येक डिपार्टमेंट आसा तो आपले परीन काम करता. जे सगळे डिपार्टमेंटांनी जे क्रॉस चॅकिंग करूनच तांकां परमिशन दिवपाक जाय. हांगा गांवांत उदक पावता काय ना ही तेंच्यांनी चवकशी करपाक जाय आशिल्ली. त्यांची ग्रीनरी आसा काय ना. आज टेम्परेचर वाडलेलें आसा आज गोंयांत फॅना शिवाय गोंयकार घरान रावूंक शकना. ही सगळी वायट परिस्थिती कित्याक जाल्ली आसा? कारण हे सरकार जे येयल्यात हे गोंय नाशाडी करपाक येयल्यात आनी आपली पोळी भाजून तुम्ही भायले देशांनी वतले. पूण हे सारखे बहुजन समाजाचे लोक, बारीक लोक आसा, कश्टकरी लोक आसा, हे त्रासान पडटले. हेंकां फुडें रोजी रोटी जावं उपजिविका आसपाना. तेन्ना हांव गोंयकारा कडेन सगळे कडेन मागतां, आयचे घडये तुमी जागे जायात आनी हे सरकार जर अशें गोरगरिबाच्या अगेन्स्ट जर काम करता जाल्यार आज योग्य निर्णय घेवपाची गरज आसा. जे पंचायत प्रशासन आसा धरून पयले जे MLAचे जे विधानसभेचे सुद्दां हेचे इलेक्शन जातले तेन्ना तुमी सगळे जागृत जावपाची गरज आसा गोंयभरच्या लोकांनी, आनी योग्य निर्णय घेवपाचो आसा. इतलेंच आयचे घडये सांगता तुमकां. देव बरें करूं.